आयचो काल टॅक्नोलॉजी सांगता त्या प्रमाणे चलपाचो आनी वावुरपाचो काळ. एआय, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ह्या यंत्राक लागून मनीस आयज सगल्यांचेर दुबावपाक लागला. भावार्थाच्या जिविताचे वाटेर दुबावाचे खूब कशें हें यंत्र आयज काम करता. एआय सांगता तें सत म्हूण मानून घेवप आनी ताचेरूच पातयेवन आपूण हुशार म्हूण दाखोवप हो एक फटीचो बाजार चल्ला. दर दिसाक पवित्र आल्तारार परगट जातल्या देवाच्या उतराक मान रेस्पेद ना कशें जालां. वो देवाचें उतर परगटल्या भावा भयणांक वो पाद्री माद्री भयणांक आयकूंक कोणाक सोंसली ना. देवाचें उतर परगटल्याक आपले तागडीन घालून आपल्याक जाय तशें तांकां जोखतात. अशें परगटलेलें उतर देवाचें न्हय पूण मनशाचें उतर कशें समजून वाऱ्यार उबयतात. असले परिस्थितीक लागून आयज आमचे मदें मोग आनी एकवट उणो जायत वता. बरें जावपाचें सगले पाटी पडत वता. मनीसपण सामकेंच कमी प्रमाणान दिसून येता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, आपल्याच गांवचो वो कुटुंबाचो वो जातीचो म्हूण लोक जेजूक उणे नदरेन पळयता आनी ताच्यो खबरो करूंक लागता. अशें ताच्या प्रवादीक वावराचेर दुबावतात आनी ह्याच पासत थंय चडशें बरेंपण येवपाचें आडावन उरता.